दिवचले 2 वर्सां 7 महिन्याच्या मानकुल्याचो खून जाल्ल्या प्रकरणात खवदळ पातळ्ळा। मावळिंगे दिवचले रावपी मूळ कर्नाटकांतल्या मानकुल्याचो ताच्याच आवयच्या मोगीन खून केलो। पुलिसांनी चलयेच्या आवयक आनी मोगीक ताब्यात घेतला। पळयात पुराय बातमी। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कर्नाटक राज्यांतली एक बायल आपल्या ल्हान चलये वांगडा मोगी सयत फरार जावन गोंयांत आयली। रावपाक जागो सोदतना मावळिंगेंतल्या एका घर मालकान ताका एक रूम दिलो। दोगूय चलये वांगडा थंय रावताले। आवयच्या मोगीन निर्दयपणान ह्या मानकुल्याचो खून केल्ल्याचे उक्ताडार आयले। सीएचसी त्या मानकुल्याक हाडल्या उपरांत थळाव्या पुलिसांनी अस्वाभाविक मरणाची केस नोंद केली। पोस्टमॉर्टम तपासणेत ह्या भुरग्याक घुसमटून मरण आयिल्ल्याचे दिसून आयले। तशेंच अहवालात वेगवेगळ्या जाग्यार भुरग्याच्या आंगाचेर जायत्यो जखमो जाल्ल्याची नोंद केल्या। पुलिसांनी एफआयआर नोंद करून ह्या प्रकरणात 2 दुबावितांक ताब्यात घेतला। हे विशीं फुडलो तपास चालू आसा। पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट। बुधवारा राती घडिल्ल्या मर्डर प्रकरणात तातून एक ल्हान भुरगे ताचे पिराय 2 वर्सां 7 महिने अशी काळा ताचो मर्डर जाल्लो। ह्या प्रकरणात दिवचल पुलिसांनी एक बायल आनी एका दादल्याक अटक केलेली आसा। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही घटना बुधवारा राती घडली अशी कळ्ळा। तातून भुरग्याक जे मरण आयले ती चली जो दुसरो आहा तो तेज्या बरोबर ती पळून गोंयांत आयिल्ली अशें कळ्ळा। तातून ती मावळिंग हांगा रावताली आनी अशी म्हायती मेळ्ळ्या की ती भुरगे तांकां आवडनाशिल्ले म्हणून ताका ती दीस सद्दी मारहाण करताली आनी तशेंच बुधवारा तांच्या हातान ताजो मर्डर जाल्लो अशें कळ्ळा। तेचेर दिवचल पुलीस आनीक तपास करीत आसा आनी सद्या ती दोगांकूय दिवचल पुलिसांनी अटक केल्ली आसा। फुडें तांकां आतां प्रोड्यूस करतली, तेज्या उपरांत कळटलें की तांकां कितें शिक्षा जाता ती। ही दोगूय जाणी उत्तर कन्नडा हांगासून गोंयांत आयिल्ली आनी मावळिंग यशवंत नगर ह्या वाठारांत रावताली। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।